Amen. Wesley, Yes, brother. yeah, we're starting now. Yeah. Okay. Screen दिसते माझी. Yes, Hoy. yes. Okay. So, सबको जय मसीह. सगळ्यांक तुमकां प्रेज द लॉर्ड. सगळीं एकठांय जाल्याय म्हणून. जशें हिब्रिव्स चॅप्टर 10 वर्स 25 सांगता की एकामेका सांगाताक मेळपाचें आमी केन्ना सोडपाक जायना. सो त्या वर्साक उडास धरून आमी आयज मेळपाक येयले. सो आमी आतां देवाक लागून मेळपाक येयले. सो आमी आतां देवाचें उतर शिकया. तर आमी फाटले खूब फ्रायडेज जाले जेजू क्रिस्ताचे रोल्स शिकताय. आमी पयले जेजू क्रिस्त सीन आहलो, सिनलेस आहलो, मागीर तो लॅम्ब असलो, लायन असलो, शेफर्ड एंड शीप आनी खूब रोल्स आहलेले. तर आयज आमी आनी एक पॅराडॉक्स शिकतली ते जावन आहाय मेसेज आनी मेसेंजर. सो मेसेज आनी मेसेंजर म्हणजे जेजू क्रिस्त कसो एक आमकां देवाचो संदेश जावन आहा आनी जेजू क्रिस्त कसो देवाचो संदेश घेवन येता ते आमी शिकतली. तर तुमी पोस्टमॅनाक पयला आसतलो. पोस्टमॅनाचें काम आसता फकत मेसेज घेवन येवपाचें. तर केन्ना तुमी अशें पयलां की पोस्टमॅनूच मेसेज जावन येयला तुमचे फुड्यान आनी आपल्याक घेयाय म्हणून. सो ना. सो सो केन्नाच पोस्टमॅन आपूण मेसेज जावन येयना. तर तो मेसेज घेवन येता कोणाची. सो आमी आयज हिंग पळयतली की जेजू क्रिस्त मेसेज घेवनूय येता आनी जेजू क्रिस्त मेसेजूय जावन आहा. आनी हें युनीक जेजूचें काम आहा आनी युनीक आहा जेजू क्रिस्त. तर फर्स्ट पार्टान हांव सांगतलो जेजू क्रिस्त कसो मेसेज घेवन येता, कसो तो मेसेंजर जावन आहा और समवॉट लायक अ पोस्टमॅन तो कसो आहा तो जो उतर घेवन येता. आनी डॉक्टर नितीन सांगतलो जेजू क्रिस्त कसो जावन आहा एक संदेश और एक मेसेज सगळ्याक आमकां. ओके. सो हांव तुमकां वेलकम करता. सो हे स्लायडीन आमी पळयताय वॉट डू वी नीड फॉर एन इफेक्टीव कम्युनिकेशन. तर आमकां उलोवपाक लागून कितें गरजेचें आहा. तर आमी उलोवपाक लागून एक मेसेज कितें सांगपाक जाय आसता कोणाक आनी एक मेसेज कशी धाडपाक जाय ती. तर आमी फोनार उलयताय तेन्ना मोबायल जावन आहा आमचो मेसेंजर. ओके. कित्याक मोबायल आमची मेसेज धाडटा दुसऱ्याक आनी मेसेज म्हणल्यार कितें तरी उलोवपाक आमी आसपाक जाय जाल्यारूच हें आसपाक जाता. सो पयलींच्या टायमाचेर राजा आनी ओल्ड टेस्टमेंटान जे राजा आहलेले ते आपल्याची मेसेज दुसऱ्या राजाक धाडपाक मोबायल यूज करनासलेले. सो ते पयलींच्या टायमाचेर मेसेंजरांक धाडटाले. ओके. तो एक मनीस आसतालो जो राजाचो संदेश, राजाचो मेसेज घेवन दुसऱ्या राजा फुडें वयतालो. सो तो आहलोलो जावन आहलोलो मेसेंजर. सो तुमकां आतां मेसेंजर आनी मेसेज हेजो डिफरन्स कळलो आसतलो. ओके. सो वी नीड अ मेसेज एंड मेसेंजर. ओके. सो आतां आमी मेसेंजराचो इम्पॉर्टन्स कितें जावन आहा तो शिकया. तर मेसेंजर कित्याक गरजेचो, मोबायल आमकां कित्याक गरजेचो. हिंगा आमी सद्या मोबायलाचेर उलयनाय पूण आमी जेजू क्रिस्ताचेर उलयताय. सो आमकां मेसेंजराची गरज कित्याक आहली. सो मेसेंजराची आमकां गरज आहली बिकॉज ऑफ दीस फॉलोवींग पॉयंट्स. ओके. सो तो मेसेंजराचे आमी क्वॉलिटीज पळयताय. सो मेसेंजर लॉयल आसपाक जायो. सो पयलींच्या टायमाचेर राजा खंयच्याय मनशाक काडून धाडना आहलोलो. ओके. राजा आपलो लॉयल जो सैनीक आहा
तेकाच मेसेंजर म्हणून धाडटालो. सो मेसेंजर जर देवा कडल्यान जो मेसेंजर येवपा आसलेलो तो लॉयल आसपाक जाय आसलेलो. सो जेजू क्रिस्त आमी पळयताय लॉयल जावन आसलेलो आनी देवान तेका आमचे पासत धाडलो. सो मेसेंजर चड इम्पॉर्टंट जावन आहा. कित्याक देवा कडेन कम्युनिकेशन करपाक. जर आमी मनीस जेन्ना आमी पातकी जाले तेन्ना आमचे आनी देवाचें कनेक्शन तुटलें. सो कम्युनिकेशन करपाक कांयच नाहलें. सो तेन्ना मेसेंजराची गरज जाय पडली. आनी पयलींच्या टायमाचेर आमी पळयताय देव प्रोफेटांक धाडटालो आनी प्रोफेटाचें काम आसतालें मेसेज जी आहा ती देवाची ती आपल्या लोकांक सांगपाक. सो अ मेसेंजर मस्ट बी लॉयल. सो कोणाकूच आमी मेसेंजर करपाक जायना आसलेलो आनी जेजू क्रिस्ताचे भितर लॉयल्टी आमकां दिश्टी पडटा. ओके, ही मस्ट हॅव नॉलेज अबाउट द मेसेज. तर तेका समज कितें संदेश धाडपाक जावो तोच खबर ना जाल्यार कितें फायदो त्या मनशाक धाडून. सो जेजू क्रिस्ताक परफेक्ट नॉलेज आहलेली, गिन्यान आहलेलें देवा बापाची इच्छा कितें पळय ती. आनी तेकाच लागून तो फीट आसलेलो सारको एक मेसेंजर जावपाक. ओके, ही मस्ट बी फ्लुएंट इन लँग्वेज ऑफ बोथ पार्टीज. सो दोगांयची भाशा लँग्वेज बरी आसपाक जाय. सो समज हांवें डॉक्टर नितिना कडेन एकल्या कोणाक तरी मनशाक धाडलो आनी त्या मनशाक डॉक्टर नितिनाची भाशाच कळना जाल्यार कितें फायदो. सो सेम जाता, तेका लँग्वेजी बरी येवपाक जाय आनी दोगांय पार्टीनी तेका एक्सेप्टेबल करपाक जावो. सो जेजू क्रिस्ताक आमी भितर आमी सगळे पळयताय जेजू क्रिस्त एक्सेप्टेबल आसलेलो, जेजू क्रिस्ताक गिन्यान आसलेलें कसलो संदेश दिवपाक जावो तो, आनी जेजू क्रिस्त जावन आसलेलो एक लॉयल आनी जावन आहा एक विश्वास दवरपी मेसेंजर. सो आमी पळयताय आतां जिजस द मेसेंजर, जेजू क्रिस्त जो मेसेंजर जावन आहा तेजे बद्दल. सो आतां जेजू क्रिस्त देवाचो मेसेंजर कसो जालो. मॅथ्यू 21:11 आमी पळयताय की लोकांनी म्हणलें हो जावन आहा जेजू जो गालिलिया नाजारेताचो प्रोफेट. सो जशें हांवें तुमकां आतां सांगलें, एक प्रोफेट जो आसता तो देवाचो मेसेज घेवन येवपाचें तेजें काम, देवा कडल्यान तो येता. सो जेजू क्रिस्ताक लोकांनी प्रोफेट म्हणलो. सो एक प्रोफेट म्हणल्यार जावन आहा देवाचें काम करपी, देवाचो संदेश हाडपी लोकांक. तर हिंगा आमी जेजू क्रिस्ताचे प्रोफेट म्हणला हितूंतल्यान आमकां कळटा की जेजू क्रिस्त जावन आहा देवाचो मेसेंजर. ओके, आतां आमी पळयताय जिजस द टिचर, गुरुजी. ओके, जॉन 20 आनी 16 वर्स आमी काडलो जाल्यार आमी पळयताय थिंगा जेजून मॅरीक म्हणलें मॅरी, आनी तेन घुंवली आनी तेन सांगलें राबोनी, आनी राबोनी म्हणल्यार गुरुजी. ओके, सो गुरुजी म्हणल्यार जावन आहा टिचर. सो एंड टिचर इज द मेसेंजर ऑफ द मेसेज. सो एक टिचर जो आसता तो मेसेज दिवपाचो मेसेंजर आसता. सो जेजू क्रिस्त आमी पळयलो प्रोफेट आनी जेजू क्रिस्त पळयलो आमी टिचर. सो टिचरीचें काम जावन आहा मेसेज भुरग्यांक दिवपाची, तो मेसेंजर आसता, आनी प्रोफेटाचें काम आसता तो संदेश आपल्या लोकांक दिवपाचो. सो जेजू क्रिस्ताचे भितर हें सगलें आहा. तर आमी वर्स काडया हिब्रू 1:1 आनी 2 पळोवया. हांव वाचता, जो स्क्रिनीचेर आहा तोच वाचता. गॉड हू एट वेरियस टायम्स एंड इन वेरियस वेज spoke in time past to the fathers by the prophet has in these last days spoken to us by his son, whom he has appointed heir of all things, through whom all also he made the worlds. सो आमी हितून वाचताय ह्या वर्सान की पयलींच्या टायमाचेर जे आहलेले बाप जो आमचो गॉड आहा, देव आहा, तो प्रोफेटांक यूज करतालो आपल्या लोकां कडेन उलोवपाक. पूण आतां तेणे जेजू क्रिस्ताक यूज केला आमकोडे उलोवपाक. तो ह्या वर्सान आमी पळयताय की जेजू क्रिस्त जावन आहा देवाचो मेसेंजर, देवाचो संदेश हाडपी. ओके, सो आमी आयज शिकली की जेजू क्रिस्त जावन आहा मेसेंजर. सो आमी लास्टाक तुमकां हांव एक वर्स सांगपाक सोदता, तो तुमी वाजय.
John 14 verse 19. John 14 verse 49. तो हांव तुमकां सांगपाक सोदतां. तो जेजू क्रिस्त हिंग ह्या वर्सान म्हणटा की आय डू नॉट स्पीक ऑफ माय ओन बट आय स्पीक ऑफ द फादर हू सेंट मी. सो जेजू क्रिस्त ह्या वर्सान म्हणटा जॉन 14:49 की हांव म्हाका जाय तें केन्नाच उलयना, पूण म्हाज्या बापान जें सांगलां तें आपूण उलयता. तो जेजू क्रिस्त ह्या वर्सांतल्यान आनी हिब्रू 1 आनी 2 आमी पळयताय की जेजू क्रिस्त जावन आहा मेसेंजर, जेजू क्रिस्त देवाचो मेसेंजर जावन आहा. सो जर आमी जेजू क्रिस्तान सांगलें एकामेकाचो मोग कोराय आनी आमी कोन्नाय जाल्यार आमी बापाचें आयकोनाय. कित्याक जेजू क्रिस्त जें उलयता तें आमचें देव बापाचें सांगप. आनी जेजू क्रिस्तान जें आमकां सोगलें सांगलां, जे कमांडमेंट सोगले सांगले ते देवाचे. आनी आमी उगडास धरपाक जाय जर आमी आमच्या शेजाऱ्याचो मोग कर म्हणला जेजून आनी आमी मोग कोन्नाय जाल्यार आमी बापाचें आयकोनाय, तर आमी देवाचें आयकोनाय. सो आमी जेजू जें सांगता तें आयकोवप चड इम्पॉर्टंट, कित्याक ऑटोमॅटिकली आमी बापाचें आयकोताय. सो तेकाच लागोन म्हणला की जेजू क्रिस्ताक एक मनीस वळखलो जाल्यार तो बापाकूय वळखलो अशें आहा म्हणून. सो आमी आयज पयलें की जेजू क्रिस्त मेसेंजर जावन आहा. जेजू क्रिस्त बापा कडल्यान येयला, बापान तेका धाडला आनी जेजू क्रिस्त जें आमकोडे आयज उलयता तर कसो उलयता, आपल्या बायबलांतल्यान, पवित्र पुस्तकांतल्यान. जें उतर पवित्र पुस्तकान आहा तें जेजू क्रिस्तान आनी बापान धाडून दिलां आनी ते उद्देशी आमी देवा कडेन कम्युनिकेट कोत्ताय. सो आमी देवा कडेन कम्युनिकेट कोरप चड इम्पॉर्टंट. डेली बायबल रिडींग ऑर एनीथींग तर आमी चड इम्पॉर्टंट जावन आहा, कित्याक आमी देवाची मेसेज कितें आहा, आयज आमकां देव कितें सांगपाक सोदता तें इम्पॉर्टंट आहा आनी आमी तें समजोपाक जाय आनी शिकपाक जाय आनी तेका लागोन आमी तो बायबल वाचपाक जाय. तर आतां डॉक्टर नितीन मुखार सांगतलो मेसेजीचे बद्दल. Presley. Hello. येस ब्रदर. Yeah, you can continue presenting. Huh? I will use your slides, no problem. ओके. Yeah. तर आतांच आमी ब्रदर प्रेस्ली कडल्यान आमी आयकलें की आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त एक देवाचो संदेश्ट आसा. तो संदेश हाडपी एक मेसेंजर. आनी तो मेसेंजर जावपाक चड तो सारको फिट आसा, कित्याक तो आयला ज्या गांवान, ज्या देशान राजा रावता थंयच्यान तो आयलो. तेका लागून तो एक योग्य असो संदेश्ट आसा. आनी तो योग्य आसा कित्याक तोच संदेश बरोवपी, तोच संदेश पावोवपी. आनी आतां आमी पळयतली की तोच एक संदेश जावन आसा. आतां ह्या स्लायडीन आमी पळयता की जर एक संदेश्ट संदेश दिवपी आसा पण तेजे कडेन संदेशच ना जाल्यार तो इतल्या पयस तेणें येवप म्हटल्यार कांयच फायद्याचें ना. ओके. सो इफ द मेसेंजर हॅज नथींग टू डिलिव्हर देन हीज ट्रीप इज वर्थलेस. तेणी इतले पयस येवन इतले पयशे वेस्ट करप, आपणाचो टायम वेस्ट करप आनी तेजे कडेन कांयच ना दुसऱ्यांक दिवपाक संदेश, जाल्यार तेजे कांयच फायदो जायना. तेका लागून एक संदेशा कडेन, एका पोस्टमॅना कडेन किंवा एक जो मेसेंजर आसा तेजे कडेन एक मेसेज आसप एकदम गरजेचें. तशें म्हटल्यार आसा की विदाउट अ मेसेज द मेसेंजर इज मियर अ पॅसेंजर. ओके. जर मेसेंजरा कडेन मेसेज ना जाल्यार तो एक जावंक शकता एक पॅसेंजर. तो कांयच फायद्याचो न्ही, एक वाटसरू कसो तो. सो तेका लागून आमकां मेसेज चड गरजेची. नेक्स्ट स्लायड. तो जेजू क्रिस्त
येशू क्रिस्ताचो मॅसेज कितें जावन आसलो? ताचो मॅसेज जावन आसलो एक बरी खबर, आनी ती म्हणल्यार येशू क्रिस्ताची. द मॅसेज ऑफ गुड न्यूज ऑफ जिजस. ताका आमी गॉस्पल म्हणटा, शुभवर्तमान म्हणटा. आनी तो जावन आसलो एक संदेश, आनी तो संदेश म्हणल्यार कितें? एक बरी खबर आमच्या प्रभू येशू क्रिस्ताची. आनी तो संदेश जावन आसलो की येशू क्रिस्त आमकां लागून त्या खुर्साचेर मरतलो. द मॅसेज इज दॅट जिजस इज गोइंग टू डाय फॉर अस ऑन द क्रॉस. आनी तो संदेश जावन आसलो त्याच्या बद्दल. तो संदेश जावन आसलो सगळे संदेश त्याच्या बद्दल की तो आमकां लागून मरतलो आनी त्याच्या द्वारे आमकां सार्वकालिक जीवन आनी आमकां सॅल्वेशन मेळटलें. आनी तो संदेश जावन आसलो की तो त्याच्या मध्ये आमकां केन्नाच काबार जावचें ना अशें जीवन मेळटलें. त्या संदेशाचो मेन जो मजकूर आसलो, मेन जो सब्जेक्ट आसलो, त्याचे मदलो जो मेन मॅसेज आसलो तो जावन आसलो प्रभू येशू क्रिस्त. आनी तो जावन आसा आमचो सोडवणदार, आमचो स्वामी. आनी त्या संदेशाचेर, त्या मॅसेजाचेर आमी भावार्थ दवरूंक फावो. ओके. एंड द मॅसेज दॅट वी नीड टू ट्रस्ट इन हीम. आनी आमी ताचेर विश्वास दवरपाक जाय. तो जावन आसलो संदेश. नेक्स्ट. सो आनी ह्यो जावन आसलो एक आखिरचो संदेश. ओके. दीस वॉज द फायनल मॅसेज फ्रॉम गॉड. आनी स्वर्गीच्या बापान म्हणलें की दिस इज माय बिलावड सन इन हूम आय एम वेल प्लीज. हो जावन आसा म्हजो पूत, मोगाचो पूत, आनी ताच्या भितर हांव संतुश्ट आसा. ओके. आनी तोच संदेश आमकां बापाय कडल्यान आयकूंक मेळटा. आनी तो दुसरो संदेश जावन आसलो खुर्सा विशीं की जेजू क्रिस्त खुर्साचेर आमकां लागून मरतलो. आनी आमकां मन बदलपाची गरज आसा. वी नीड टू रिपेंट. आनी स्वर्गीचें राज लागीं पावला. द किंगडम ऑफ गॉड इज व्हेरी नियर. नेक्स्ट. तर हो जो संदेश आसा त्याचो आमकां कितें फायदो जातलो? ह्या आमी जें कितें आयकलां आतां पर्यंत तितून आमकां कितें शिकूंक मेळटा की जीजस इज द फायनल मॅसेज एंड द मॅसेंजर. जेजू क्रिस्त जावन आसा निमाणो संदेश आनी तो निमाणो संदेश्टा, संदेश पावोवपी. सो ह्या जें कितें आमी शिकल्या ताचो आमकां फायदो कितें आसा? आमकां फायदो कितें आसा की आमी त्या मॅसेजीचेर विश्वास दवरपाक जाय. त्या संदेशाचेर आमी विश्वास दवरपाक जाय. दिस इज द मॅसेज दॅट वी मस्ट बिलीव. and he is the most trusted messenger of God. आणि प्रभू येशू ख्रिस्त जावन आसा असो संदेश्टा की जेचेर आमी मनांतल्यान विश्वास दवरूंक शकता. कित्याक तो जावन आसा स्वता देव. जीजस क्रायस्ट इज गॉड हिमसेल्फ. आनी ताचेर विश्वास दवरप म्हणल्यार जेणी ताका धाडला ताचे वयर आमी विश्वास दवरचो. ट्रस्टिंग him is honoring the sender, that is heavenly father. येशू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरप म्हणल्यार जो स्वर्गीचो बापूय आसा जेणे ताका धाडला ताचेर आमी विश्वास दवरप. सो आमी ताचेर विश्वास दवरला हो प्रश्न जावन आसा. जर खरेंच आमी ताचेर विश्वास दवरला जाल्यार आमकां जो संदेश आसा, मॅसेज आसा आनी जो मॅसेंजर आसा त्या दोगांयचोय आमकां आत्मीक फायदो जाल्लो आसा. Okay, so if we have trusted him, the message and the messenger, okay, the दोन्ही जावन आसा प्रभू येशू ख्रिस्त. Jesus Christ is the message and he is the messenger. Then we have been benefited spiritually through both these things. Okay, so ताका लागून आमचो प्रभू येशू ख्रिस्त जावन आसा देवाचो संदेश आनी तो जावन आसा देवाचो संदेश्टा किंवा प्रॉफिट.
आनी ताका हिब्रून हा नवी, ओके, हा नवी म्हणटा, म्हणजे हा नबी, दॅट इज देवाचो संदिश्ट. ही इज द प्रॉफिट ऑफ गॉड अँड ही इज द गॉड हिमसेल्फ. ओके, सो थँक्यू. आणि कोणाचे कितें प्रश्न आसा जाल्यार तुमी सांगू शकता.